इसायास 44वो आवेसूर इस्रायलाक दवरलेलो आशीर्वाद। आनी आतां जाकोबा म्हज्या सेवका हांवें वेंचून काडलेल्या इस्रायला म्हजें आयकून घे। जाणें तुका रचला, आवयच्या कुसव्यान थावन जाणें तुका आकारला। आनी जो तुज्या आदाराक पावता तो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, भिवू नाका जाकोबा म्हज्या सेवका। हांवें वेंचून काडलेल्या जेजुरणा, कारण तानेल्ले जमनीर हांव उदक सोडटलों, सुकलोले भुंयचेर उदकाचे व्हाळ व्हांवयतलों। तुज्या पुतां धुवांचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलों। तुजे संस्थीचेर म्हजो आशीर्वाद देंवयतलों। उदक आसा थंय जशें तोंड किल्लोता, व्हांवत्या व्हाळाचे देगेक जशे हिंवर वाडटात तशीं तीं उपजोन वाडोन येतलीं। कोण एकलो म्हणटलो हांव सर्वेस्पराचो, दुसरो कोण जाकोबाचें नांव आपणाक घेतलो, आनी कोण हांव सर्वेस्पराचो म्हूण आपल्या हातार कोंचोवन काडटलो, आनी इस्रायल हें आड नांव लोक ताका दितलो। एकूच देव आसा। सर्वेस्पर इस्रायलाचो राजा, सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर ताचो तारक अशें सांगता। पयलो आनी निमाणो तो हांवूच, म्हजे भायर आनीक देव ना। म्हजे सारको कोण आसा? ताका फुडें सरून दी आनी स्पश्ट उलोवं दी, आनी आपले पुरावे म्हजे मुखार मांडून दी। पुर्विल्ल्या काळांतावन कोणें तरी घडचें आसलें तें सांगून दिलें जायत, आनी फुडाराक घडटलें तें कळीत करूंक कोण तरी आसा काय? थरथरू नाकात, भिवू नाकात, तुमकां हांवें सांगून दवरूंक ना काय? आनी मागां थावन तुमकां हांवें तें कळीत केलां की ना? तुमीच म्हजीं साक्षीदारां, म्हजे भायर आनीक कोण देव आसा काय? खडप आनीक दुसरें ना, म्हाका जाल्यार ताची खबर नाच। मुर्तीचें पोलकेपण। मुर्ती करतात ते सगळे कांयच न्हय, तांकां दादोशी करतात तीं तांच्या हातांचीं कामां, कित्याकूच उपकारना। मुर्तीक मान दितात तीं सारकीं कुड्डी आनी नेणार मनशां, देखून तीं लोजेक सांपडटलीं। जोडीची आशा धरिनासतना कोणें तरी केन्नाच एका देवाक आकारला वो एक मुर्ती कोडयल्या जायत? तिचे सगळे भक्त कशे लोजेक सांपडटले पळयात, कारण ते मुर्तीकार फकत मनीस। तांकां सगल्यांक जमा जावन फुडें येवं दी। कितलें भें आनी लॉस तांकां भोगता ती पळयात मागीर। लोहार कोळशांचेर एक कुराड करता, तुतयो घेवन ताका आकार दिता। आपल्या बलिश्ट बावळ्यान लोखंडाचेर धपके मारता, धपके मारून मारून ती कुराड तयार करता। मागीर ताका भूक लागता आनी ताचो जीव थकता, उदकूय पिवंक ना, देखून ताचें सगळें बळ मोडोन वेता। लांकडाचो शिल्पी आपलीं जोकां घेता, चुन्या लापसान मुर्तीचो आकार चितारता। टांकी धरून ती नकसूंक लागता आनी रोंदो भोंवडावन ती तपासता। अशी मनशा आकाराची, मनशा सुरोपायेची, प्रार्थना जाग्यार दवरूंक उपकारता तसली मुर्ती करून दिता। ताणें देवदार कापले, रानांत आपणाक दवरलेल्या झाडां रुखां मदले एक सरू आनी एक सिंदूर विंचून काडले। एक देवदारूय लायलो आनी पावसान तो बरे भाशेन वाडयलो। जळोवाक उपकारता तेन्ना तो तांचें थोडें लांकूड शेक घेवंक व्हरता, तें चुलींत घालून ताचेर भाकरी भाजता। पूण ताचोच एक देवूय करता आनी ताका भोसता।
एक मुर्ती करता आनी तिका पांयां पडटा. अर्दें लाकूड चुलींत घालून जळयता, ताचेर तो मांस भाजता, तें खाता आनी पोट भरून दादोशी जाता. त्याच बरोबर तो दोगाक बसता आनी म्हणटा, ह्या भोगभोगांचेर दोळे लावन आसता काय बरो हांव शेकतां. उरलोलें लाकूड घेवन तो एक देव करता, ताका पांयां पडटा, ताची पुजा करता आनी ताका प्रार्थना करून अशें म्हणटा, तूंच म्हजो देव, तर म्हजें तारण कर. ते कांयच नकळत, कितेंच समजनात, तांचे दोळे सामके धांपलोले आसात. कितें सारकें तें वळखूंक तांचें काळीज धांपलोलें आसा. तांचे मदल्या एकल्याक पर्यंत अक्कल ना, कोणाकूच गिन्यान ना, कोणूच अशें चिंतूंक बसना. अर्दें लाकूड हांवें जळयलें आनी कोळशांचेर भाकरी आनी मांस भाजून हांव जेवलों, आनी उरलोल्या लांकडाची हांव आतां कांटाल्याची वोस करतां आनी लांकडाच्या कुडक्याक पांयां पडटां. हें म्हजें सारकें आसा. तो गोबराक आशेता, ताचें काळीज फसवलां आनी देखून तो वाट चुकता. ताका तारण मेळचें ना. म्हज्या हातांत आसा तें फकत एक फट, अशें तो कधीच चिंतचो ना. सर्वेस्पराक विस्वासी रावूंक उलो. जाकोबा, ह्यो वस्तू मनांत दवर. इस्रायेला, तूं म्हजो सेवक म्हूण उगडास कर. हांवें तुका आकारला, तूं म्हजो सेवक. इस्रायेला, हांव तुका कधीच विसरचो ना. तुजे गुन्यांव एका कुपावरी आनी तुजीं पातकां दोवा सारकीं हांवें उबोवन नास केली. म्हजेशी परतून ये, कित्याक हांवें तुका सोडयला. मळबा संतोसाचे उल्हास सोड, कित्याक सर्वेस्परान आपलें कर्तुत्व केलें. पाताळा व्हडल्यान बोब मार, संतोसान आड्डून गायात. पर्वतांनो आनी रानांतल्या सर्व झाडां रुखांनो, कारण सर्वेस्परान जाकोबाची सोडवण केली आनी इस्रायेलांत आपली मोहिमा फांकयली. सर्वेस्पर संवसाराचो रचणार आनी इतिहासाचो धनी. अशें सांगलां, सर्वेस्पर तुजो तारूक. कुसव्यांतसून तुका आकारला तो हांवें सर्वेस्परान. सगळें रचलां हांवें एकल्यानूच. मळब विस्तारलां हांवें पृथ्वेक आकार दिला तेन्ना कोण तरी आसलो म्हज्या आदाराक. जो गाडयांचे शकून फिस्कोटायता आनी पारक्यांक पिशे करून सुट्टा, पंडितांक घुस्पायता आनी तांची विद्या पिशेपण म्हूण दाखयता, तो हांवूच. हांवूच म्हज्या सेवकाचें उतर थिरायतां आनी म्हज्या दुतांच्यो येवजण्यो शाडती पावयतां. हांवूच जेरुसलेमाक सांगतां, तुजे भितर लोक रावूंक येतलो आनी जुदाच्या नगरांक तुमकां नवें बांदून हाडटलो आनी घट्टान जाल्लें जेरुसलेम नव्यान उबें करतलो. सोमदिराक हांव सांगतां, सुको जा, तुज्यो नदी हांव सुकयतलो. सिरुसाक हांव म्हणटां, म्हजो गवळी तूं. सगल्यो म्हज्यो खुश्यो तो पाळटलो. जेरुसलेमाक तो म्हणटलो, तुका हांव नव्यान बांदून काडटलो आनी देव मंदिराक तुका नव्यो बुन्यादी मारून दितलो. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.